मिसाची सुरवात आमी गायन करूया 822 पेज नंबर 11. परमेश्वर चलयता ताचे रास सगळे मोगाचे. परमेश्वर चलयता ताचे रास सगळे मोगाचे. पोरचोडान उजवाड सुर्गीचो आमचो देव आमचेर फाकयता. सोमेस्तांक लागीं आपयता आपणाचे भोंवती सोमयता. परमेश्वर चलयता ताचे रास सगळे मोगाचे. परमेश्वर चलयता ताचे रास सगळे मोगाचे. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, देवाचो प्लान आमकां जोड एक एकल्याक वेगळे तरेन. आनी अशें आसतना हो देवाचो प्लान म्हाका कितें काय तें आमी सोदून काडची गरज. अशें आसतना सदांच आमी जिविताचेर नियाळ करता आसतना थोड्यो वस्तू आमकां सोजमोच्यो नात. असल्या वेळार देवाचेर खोल भावार दवरप हें म्हत्वाचें. आनी कांय फावटी जिवितांत कोश्ट येता तेन्ना घोडेक आमी निराशी जाता वो देवाचेर भावात पुरायन आमी सोडटा. तर अशें करिना जावंक. पूण कसलेंय संकोश्ट कसलीय पिडा पुरायन आयली जाल्यार सदांकाल देवाचेर आमी भावात धरूंक ह्या मिसान आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आनी घोडेक कांय फावटी आमी देवाचेर शीण केला. ह्या नेर्सबार पातकाची दूख धरून बोगसणे मागून बरोबर हांव पातकी म्हणुया. हांव पातकी सोद पळयता देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोडो अपराध. हे पासत भागीबोन सदांच सांकवार मरे सगळ्यांक देवता आनी भोगता. आनी तुमकां भाव भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पविता देव आमची काकलूत करूंक आमची पातकां बोगसूंक आनी आमकां सासनाच्या जिविताक पावंक. आमेन. आयज ही पवित्र मिसाची भेट आमी भेटयता. नतालिया फेलिक्स गोम्स ह्या आमच्या भयणीच्या आत्म्या बसत. कसलेंय पातकाचें कोत आसा जाल्यार देवान सगळीं पातकां बोगसूंक सुर्गींचो वैभव तिका फाव करूंक ह्या मिसान आमी खतखत्यान मागुया. तेच बरोबर मागुया जेरोनिमो गोम्स हाच्याय आत्म्या बसत. तशेंच आयज जीं भाव भयण आपलो वाडदीस संभ्रमतात वो लग्नाचो दीस संभ्रमतात तांचेरूय देव बापाचो सुभाम आशिर्वाद जायती देणी आनी बरी भलायकी फावो जावंक मागुया. कांय भाव भयणांनी आपणा बसत मागूंक लायला.
कोणाची गोडेक नोकरी गेल्या, कोणाक गोडेक दुयेंसाक सांपडलेलीं आसात, वा ह्या दुसऱ्या वेगळ्या प्रश्नांक सांपडलेलीं आसात. खरीतपणी तांची पासत मागुया. आनी तुवें जें कितें मागूंक सोदताय हे वेळार तुजी गरज बापाक उक्ती कर. प्रार्थुया. सर पळोवपेदारा देवा आमच्या बापा, तुजी अगणीत पदवी भोव करून पातक्यांची दया करून आनी तांकां बोगसणें दिवन तूं दाखयताय. आमा पातक्यांक सदांच कोणभलायेन वागय आनी तुज्या भासावण्यांक सगल्या काळजान उतरेकून सर्गीचें सूख आमी जोडुशें कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कर देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेदान राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. जोबाच्या पुस्तका वेलें वाचप. एका दिसा देवाचे दूत आयले आनी सोरस्परा मुखार हाजीर जाले. तांचे मदलो एकलो सोयतान आसलो आनी सोरस्परान सोयतानाक विचारलें, तूं खंय थावन आयलाय? ताणें जबाब दिलो, हांव संवसारांत हेवटेन तेवटेन बोवांडे मारून आयलां. तेन्ना सोरस्परान ताका विचारलें, जोबाक म्हज्या सेवकाक तुवें देखलाय? ताचे असलो संवसारांत आनी कोण ना, बरो आनी प्रमाणीक मनीस तो. तो देवाक भियेता आनी वायटाक पाट कोत्ता. सोयतानान जबाब दिलो, पूण जोब बेश्टोच देवाक भियेता? ताचे भोंवती आनी ताच्या घरा भोंवती आनी सगल्या ताच्या बाटा विटां भोंवती तुवें एक दुरीग बांदूंक नाय? तो कोत्ता तितल्याचेरूय तुवें आशिर्वाद घालाय आनी सगलो गांव ताच्या हिंडांनी भरोन वत्ता. तुजो हात विस्तारून ताचे ग्रेस्कायक बोट मात लाय आनी तो तुज्या तोंडार तुका शिराप घालता वो ना तें पळय. सोरस्परान सोयतानाक म्हणलें, ताची सगली ग्रेस्काय तुजे हातीन कोत्ता, पूण ताका मात हात लावं नाका. आनी सोयतान सोरस्परा सोरशिल्लो कोडसरलो. जोबाच्यो पूत धुवो आपल्या व्हडल्या भावाच्या घरा जेवताल्यो आनी सोरो पियेताल्यो ते दिसा जोबा फुड्यान एक निरोपी ताका सांगूंक आयलो, तुजे बैल जोताक बांदलोले आसले आनी गाडवां तांचे बोगले चोरतालीं तेन्ना सेबायांनी लोकान तांचेर गुरी घाली आनी तांकां सगल्यांक उबारून व्हेलीं. आनी सगल्या तुज्या चाकरांक तांणी तोरसादीन जिवेशी मारले. तुका ही खबर हाडूंक हांव एकटोच वाटवला. तो सांगून सोंपयता थंयच आसता आनीक एकलो निरोपी पावलो. ताणें सांगलें, स्वर्गांतान देवाचो उजो पडलो आनी तुज्या मेंढरांक आनी राखण्यांक लासून उडयलीं. तुका हें कोलीत करूंक हांव एकलोच वाटवला. ताणें सांगून सोंपोंकूच नासलें. आनीक एक निरोपी पावलो. ताणें सांगलें, कालदियांनी लोक 3 जोम्यांनी आयलो आनी तुज्या उंटांचेर घुरी घालून तांकां घेवन गेले. तुज्या चाकरांक तांणी तोरसादीन जिवेशी मारले. तुका हें कोलीत करूंक हांव एकलोच वाटवला. तो उलयता थंयच आसता आनीक एकलो निरोपी पावलो आनी ताणें सांगलें, तुजे पूत आनी तुज्यो धुवो आपल्या व्हडल्या भावाच्या घरा जेवतालीं आनी सोरो पियेतालीं तेन्ना अचीत अरण्यांतलो खोर वारो सुटलो आनी घराच्या 4 कोणशांचेर मारलो. आनी अशें तें घर त्या तरणाट्यांचेर शेवटून पडलें. ती मेली म्हूण तुका कोलीत करूंक हांव एकलोच वाटवला. जोब उठलो. ताणें आपलें आंगावलें पिंजलें आनी तकलेचे केंस तासले आनी जमनीर सोरपटून ताणें देवाक बोजलो. ताणें म्हणलें, म्हज्या आवयच्या कुसव्यांतलो हांव विंगलो भायर सरला. विंगलो हांव परतून वेतलो. सर्वेस्परान दिल्लें सर्वेस्परान काडून व्हेलें. सर्वेस्पराचें नांव व्हड जावं. ह्या सगल्या विघ्नान जोबान पातो करूंक ना म्हूण देवाक कसलोच अपमान करूंक ना. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा म्हाका कान दी. म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. जबाब. सर्वेस्परा म्हाका कान दी.
म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. सोरेस्परा बऱ्या काळजाची मागणी आयक. म्हजें प्रार्थन आयकून घे. म्हजे विनवणेक कान दी. म्हज्या ओंठांचेर फोट ना, लोबाडी ना. जबाब सोरेस्परा म्हाका कान दी. म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. तूं म्हाका दितलोय फावो तो निवाडो. सोत तें तुज्या दोळ्या मुखार उक्तें. म्हज्या काळजाचो थाव घे. रातचो म्हजी चवकशी करूंक ये. म्हाका कोसाक लावंक तपासून काड. म्हजें कितेंच वायट तुका मेळचें ना. जबाब सोरेस्परा म्हाका कान दी. म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. हो पळय हांव आसां. तुका उलो मारता. तूं म्हाका जाप दिताय देवा. म्हाका कान दी. म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. तुका शेरोना येतल्यांक तूं निवाडटाय. तर तुजो व्हड मोग आतां सोबे मजार दाखय. जबाब सोरेस्परा म्हाका कान दी. म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. उद्गार Sorbespora Sorbespora सोर्वेस्पराक जोय सोय. मनशाचो पोत चाकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्तांचे सोडवणे पासत दिवंक आयला. सोर्वेस्पराक जोय. Sorbespora Sorbespor तुमचे सोवे आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. आपणाक मोदें कोण व्हडलो जायत त्या विशीं शिसां भितर एक प्रश्न उप्र आसलो. पूण तांच्या मनांत घोळटालें ती चिंतना पळोवन जेजून एका भुरग्याक धरून हाडलो आनी ताका आपले कुशीक उबो करून तांकां म्हणलें, जो कोण ह्या भुरग्याक म्हज्या नांवान घेता तो म्हाका घेता आनी म्हाका घेता तो म्हाका धाडला ताका घेता. कित्याक तुमकां सोमेस्तां भितर जो धाकटो कोण आसा तोच सगळ्यां परस व्हडलो. जुआवान उलोवन म्हणलें, गुरुजी, आमचे सांगाती तुजो पाटलाव करिना तसल्या कोण एकल्याक तुज्या नांवान देंवचार काडटना आमी देखलो आनी ताका आमी मोना केलो. आनी जेजून ताका म्हणलें, ताका मोना करिनाकात. कित्याक तुमचेर आड ना तो तुमच्या बागा आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ही वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावांनो, हालींच हांव पिडेस्त ओस्तोरेक पेडेस्तांची माखणी लावंक गेल्लो. आनी जेन्ना हांव तांगेर पावल्लो तिणें बरे भशेन म्हाका जाप केली आनी म्हणूंक लागली, फादर, देवान आमचेर हें अदृश्ट कित्याक धाडलां? ही म्हारेकार पिडा आख्ख्या संवसाराक बरशी पडल्या. म्हणटच हें अदृश्ट आमचेर कित्याक? देव आमकां कितें सांगूंक सोदताय? आनी हांवें तिका म्हणलें, ह्या म्हारेकार पिडे उदेशी देव कितेंय तरी आमकां सांगूंक सोदताय. आमी जोण एक एकल्यान हो देवाचो प्लान कितें तें आमी ओळखून घेवंक गरज.
मोगाच्या भयणी भावनो, आयज आमचो नियाळ ह्या पयल्या वाचपाचेर आमी करुया. ह्या आयच्या पयल्या वाचपान आमी जोबाची खबर आयकल्या. जोब ह्या आदल्या करारांत ताची खबर आमकां मेळटा. कोण परी जेजू वपारी सांगतालो तेच भाशेन ही जोबाची काणी एक वपार कशी. जोबा लागीं सगळें आसलें. जोब एक बरो मनीस जावन आसलो. देवाचेर भावार धरपी मनीस तो जावन आसलो. आनी अशें आसतना जेन्ना देवाचे दूत आयले आनी सर्वेस्परा मुखार हाजीर जाले, तांचे मदलो एक सैतान आसलो. आनी देवान भासाभास करता आसतना सांगलें, पळय जोब जावन आसा बऱ्यांतलो बरो मनीस, भावार धरपी मनीस. आनी सैतान ताका म्हणटा, पळय तुवें ताका सगळें दिलें, ह्या पासत तो खुशाल आसा, तो तुजेर भावार धरता. हय, तेन्ना सर्वेस्परान ताका म्हणलें, हांव तुका परवानगी दिता, ताजेर कसलेंय वायट अदृश्ट धाड, पूण ताका मात हात लायनाका, ताजेर कसलेंच वायट हाडिनाका. आनी परीक्षा जाल्ली आमी पळयता. जायते जाण निरोपी येवन सांगतात, तुजें हाजें निसंटोन जालें, तुजें ताजें निसंटोन जालें, तुजीं गोरवां मेंढरां मेलीं, तुजें ऊंट मेले, तुजी वयरसान पाटूस पडोवन भुरगीं बाळां मरून गेलीं. आनी असल्या वेळार जोब कितें करता जायत? जोब बेगीन बेगीन खाला पडटा, कसली म्हजी चूक जाली काय. आनी सो शेवटी जोबाचो जबाब सर्वेस्परान दिलें, सर्वेस्परान व्हेलें. देवाचें नांव, सर्वेस्पराचें नांव व्हड जावं. जायती वस्तू जोबाक सुजमूंक नात, पूण असल्या वेळार जोबान देवाचेर, सर्वेस्पराचेर आपलो भावार धरलो. हय मोगाच्या भयणीबानो, हें दुयेंस कित्याक आयलां? घोडेक आमकां ताचो जबाब घोडेक ना जायत. देवाचो प्लान कितें तें आमी घोडेक नकलो. पूण कितें म्हत्वाचें, ह्या संकश्टाच्या वेळार पर्यान देवाचेर भावार धरप हें अदीक म्हत्वाचें. जोबाची उतरां आमी जोण एक एकल्यान आमची करूंक गरज. जें देवान दिलें, देवान व्हेलें, देवाचें नांव सदांच व्हड जावं, असलो भावार्थ जोबाक आसलो. तर ह्या मिसान आमी वांटो घेता आसतना आमच्या जिवितांत घोडेक देवाचो प्लान कितें तें घोडेक आमी ओळखूंक पावूंक ना. पूण शेवट पर्यंत ह्या देवाचेर भावार धरप हें म्हत्वाचें. तर ह्या मिसान वांटो घेता आसतना कितली मारेकार पिडा येवं, कितले आमचे संकश्ट येवं, देवाचेर भावार धरूंक ह्या मिसान आमकां कृपा बोळ मागुया. बिठून विडार गायन करुया. C3, पेज नंबर 29. आमची सगळी गुपी चिंतना, आमची सगळी गोळटी दुखां, आमचे आवडे, आमची कडसां, हेच तुका भेटयता दोनिया. तुजे बेटे बरी सगळे जावंक आमी उब्याचे कुडके, तशें जावं सोऱ्याचे तेबे, हेच कोतकोतीत आमचे आवडे. तुजे बेटे बरी सगळे जावंक आमी उब्याचे कुडके, तशें जावं सोऱ्याचे तेबे, हेच कोतकोतीत आमचे आवडे. म्हज्या भयणीन भावानो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सट पविता देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. कोण वाल्या बापा, आमी तुका वोमताव तें जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान तूं मानून घे, जावं तें आमकां सोगल्या देण्याची निरंतरी भावती सोर.
हे आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सवे असो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबात. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओ अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पवेदार आणि सासनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमतां, जिव्या भावार्थान ताचें पुनः जिवणपण परगट्टां, थीर बोरभाशान ताच्या मोहिमेबोंत येण्याक अंतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भोक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तो, स्वर्ग आनी संसार भोगला तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंचसर्गी तुका सोय सोय. बाबा, खरोच पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडले. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच पोरींच्या बोण जादोस आनी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुटले. तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासनीक कोराचें रगत पातकांचें बोगसुणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवोन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनः जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसुलीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती, तिचो पोती भाग्योन जुसे, भाग्यवन धर्म दुता, भाग्यवन फिलीप आनी जाकोब आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भोगतां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्याय सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सदवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवंक. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस. आनी आमकां तारणें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोबस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवेशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकातांतली वाटाय.
कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच आसनाच्या आसना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत्यान राजवट चलयताय सासनाच्या आसनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. आनी तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दियात. देवाचे शिडी संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिडी संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिडी संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना पूण एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. Moja deva tu sorboro Rosnar mozo doni koro Sogla karsan nismok tuzo Have sodans guru favor Deva tuja moga lagta Karis moje tu kadita Karis moje tu kadita. जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीच्या सोर वायटांक हो क्रिस्त प्रसाद भोव गुणादीक ओकोत जावंक. जशें हे रितीन जेजूचें मरण समोरमून तातूंत आमकां वांटो मेळ्ळा तशेंच स्वर्गार ताच्या वैभवांतूय आमकां वांटो मेळूं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे समेस्तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. देवाचेर बाबार धरूंक वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार शेवटा गायन करुया. F21 पेज नंबर 95. ऐकल्या उतराच्या उजवाडा संसारान आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उंड्या पोसनान संसारान आमी
sumsai Ekamoganani bawartan Sodas kuri Kristau sangcha Sasnacha jivitawate Tuam ka sabador